देव बरो दिश्टी आमकां सुमेस्तां आमकां दोगा धन्याची सेवा करूंक साध्य ना देखून जेसू क्रिस्त म्हणटा तुमकां दुडवाची आनी देवाची सांगाता साखरी करूंक जायना कित्याक देव आमचे काळीज पळयता आमचे अंतस्करण पळयता आमी बायलांनी नितीवंत म्हणून आमच्या बायलां कामांनी दाखोवयेत आमी दान धन कर उपास कर मागणें कर हें सगळें कर मनशांक आमी नितीवंत म्हणून आमी दाखोवयेत पूण देव आमचे अंतस्करण पळयता आमच्या अंतस्करणांत कितें जावन आसा ताका तें स्पश्ट दिसता देखून देव म्हणटा तुज्या अंतस्करणांत जर तर जेसू क्रिस्ताचे नितीवंतपण ना जाल्यार खंडीत देव आमकां मेसवाना आमच्या काळजांत कितें आसा कित्याक मनशाक कितें मोगाचें कितें तें मोलादीक तें देवाक तें कांटाळ्याचें जावन आसा आज आमकां मोलादीक कितें आज आमकां आमचें नांव आमचो स्वार्थ आमचें घर आमची आस्त आमचें बदीक आमचीं भुरगीं आमची आवय बापूय आमचें कितें सकड आसा आमचें कितें सकड एज्युकेशन तें सकड आमकां मोलादीक जालां पूण तें मोलादीक न्हय म्हणटा कित्याक एक ना एक दीस तें नास जाता देवाक तें कांटाळ्याचें देव एकच आशेता की ताच्या मुखांत देवाक महिमा जायचे तुज्या कुडी मुखांत देवाक महिमा जायचे केदाळ ती महिमा जाता केदाळा आमी तें नितीवनपण जोडटा कशें जोडचें आमच्या कामा वरवीं आमकां जोडूंक जायना देखूनच जेसू क्रिस्ता थंय दवरल्या त्या भावार्था वरवीं जेसू क्रिस्तान म्हजी कूड मोलाक घेतल्या आनी हें मोल म्हाका समजतना मात्र देवाची म्हाका सेवा करूंक जाता कित्याक ताचो आत्मो आमकां प्रेरीत करता आज जेसू क्रिस्त आमच्या भितर आसा गे आमी पळोवया परीक्षा करून पळोवया आमच्या अंतस्करणांत कितें बरोवन आसा तेंच भायर येता भाव भयणीनो आमचें दिर्वें खंय आसा थंयच आमचें काळीज आसता आज म्हजें काळीज कितें जावन खंय आसा आज म्हजें दिर्वें जर तर ह्या संवसाराचें दिर्वें आसा जाल्यार खंडीत जावन म्हजें काळीज थंयच आसा पूण म्हजें दिर्वें जेजू जालां जाल्यार खंडीत जावन म्हजें काळीज सर्गीच्या विशयाचेर गमन दिवन आसा सस्नीक जिवीत म्हाका आसा जेजू क्रिस्त म्हाका आपोवन व्हरूंक येता हांवें थंय रावचें हांवें संवसारांत ह्या संवसाराच्या मनशां मरी न्ही बगर आमी वेगळे जावन संवसारांत हांव वेगळें जावन आमी जियेचें कित्याक सस्नीक जिवीत म्हाका आसा सर्गीचें राज व्हडली आस्त म्हाका जेजू क्रिस्तान जोडून दिल्या हाचे पासून म्हाका वावरूंक जाता भाव भयणीनो आनी जेजू म्हणटा तुमी ह्या संवसारांत खंयची दिर्वें पुजोवन दवरनाकात कित्याक हें सगळें पुजयल्यार तुका समाधान मेळना पूण तुजें दिर्वें सर्गीच्या राजान तूं पुजय म्हणटा वय सर्गीच्या राजान पुजयतना मात्र म्हाका समाधान कित्याक हांव सस्नाक थंय जियेतां आनी हे हो निर्धार बापाचो जावन आसा भाव भयणीनो वय आज हांवें निर्धार खाण गेल्यार खंडीत जावन हांव ताच्या राजान आसां कित्याक जेजू क्रिस्तान जें केलां तें आमकां बारीक करूंक जावचें ना ही जिणी पावची ना ताची सेवा करून मग कित्याक आमचो प्राण आमी दिल्या रे खंडीत ताणें केल्ल्याक आमकां मोल बांदूंक जायना तर आज जेजू क्रिस्त आपयता येया तुम्ही म्हज्या फाटल्यान वय तुम्ही दुडवा फाटल्यान न्ही बगर म्हज्या फाटल्यान येया म्हणून आज जेजू क्रिस्त आमी सर्वांक आपोवन आसा आमेन